मागल्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान उदिंतीचे विद्वान पावतात. हिरोड राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयेच्या बेथलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत अवचितूच उदिंतीत धांवन कांय विद्वान जेरुसाल्याक आयले आनी तांणी अशें विचारलें, जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेताना आमी पळयलां आनी सरपटून ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हिरोड राजा घाबरलो आनी तांचे बाराबर आख्खी जेरुसालेम. समेस्त मुखेल याजकांक आनी फौजेच्या धर्मशास्त्रांक जोमून ख्रिस्त खंय जल्मचो आसा ते विशीं तांचे कडेन तो निमगूंक लागलो. तांणी तांकां असो जापाप दिलो, जुदेयाच्या बेथलेहेमांत, कित्याक प्रवाद्या वरवीं अशें बरयलोलें आसा, आनी तूं जुदेयाच्या रानांतल्या बेथलेहेमा जुदेयाच्या मुखेल्या मदें कशे भाशेन सगळ्यांवून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तावन नीप जातलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल प्रजेक चोरवाक वतलो. तेन्ना हिरोदेन त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हेलें आनी नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलोलें ते विशीं तांचे कडेन बारकायेन निमगून घेतलें आनी तांकां बेथलेहेमाक धाडून म्हणलें, वचात बालकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटूच हांवूय सरपटून ताका नमस्कार करूंक वेची खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते वाटेक लागले आनी तांणी उदेतना देखलोलें तें नखेत्र अवचीत तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बालोक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदमच खुशालभरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बालकाक ताचे आवय मारेच्या सांगाता ताणें देखलो आनी साश्टांगी पडून तांणी तांकां नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां काडून ताका हीं देणी समर्पिल्लीं, भांगार, धूप आनी घोंट्रस. पूण हिरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनांत शिरकायलें आनी दुसरे वाटेन ते आपल्या देशांत ते परतले. देवाचें उतोरें. तुमचो सगळ्यांचो जपाप जावं दी. देवाचो व्हड उपकार.